सगळे माझे गोंयकार क्रिस्तांव भाव आनी भयणां उलो मागता एक एकलो व्हिडिओ काढाय आनी सोशल मिडियाचेर घालाय कित्याक फॉरेन तुमकां सगळ्यांक कळटलो गोंय साहेबाचो मोग हा जाल्यार तसोच आमचे गोंयचे हिंदू भाव तेंकाय सांगता तुमकां गोंय साहेबा मोग हा जाल्यार फॉरेन लिजाचे हिंदू भाव पळय गोंयचे हाय ते तुमी व्हिडिओ घालाय गोंय साहेबाचो तुमकां इतलो मोग हा जाल्यार हे वेळ्ळेकारा वो कोण सदां सदां उलयता तो वाद तो सांगता डीएनए चेक करपा म्हूण डीएनए गोंय साहेबा डीएनए चेक करून तूं जाओ तूं केन्ना रे तूं कोण रे बोटो आनपोडू तुजी मेंदवां पडले किडे सुण्याक आसता तूं सुण्याक आसता तो तुजी आनी सुण्याचें डीएनए चेक कर तकलेन सुटलो तूं धर्माचें येता तो कोणी सांगलो तुका धर्माचें यो म्हणून हिंदूच देव जावं तसोच मुस्लिमां देव जावं तसो क्रिस्तांव देव जावं कोणाचोय देव जावं केन्ना देवाचेर विरू देव उपना देवाचें येयना शिकलेल्या बोटे तूं बोटो शिकोन ब्रूत म्हणटाय तुका ब्रूत पुर्तुगेजीन ब्रूत म्हणटाय तुका शिकोन ब्रूत तूं तुका कळना उलोवपा हांव सांगता हांव क्रिस्तांव जावन हांव गणपतीकूय मानता हांव अल्लाकूय मानता हांव जेजूकूय मानता सगळे देव एकूच अंग गंग गणपुत्र्या पार्वतीचा सारा गंगाया जाणाचा हो क्रिस्तांव जावन हांव जाणा कळ्ळें बोटे आनपोड दुसऱ्या देवाचें येता हा तुमी बरे दुसऱ्या राग काडटा सारको अरे विनोद हांव एक बोटो तुका उलयता कळ्ळें तुका सांगो ती मेसेज तुका तूं शिकोन बुरूत तूं हांव तुका बोट मनीस तुका सांगता शिकोन तूं बुरूत तुजो अनपड मनीस पळोवनाय गोंया हांव ल्हान आहा तो व्हड जालो आमी हुंयच्याच देवाक भिताय खूंय आतां एक आमकां लक्ष्मीची एक धाकटें टेंपल मेळ्ळें देव पाव म्हणटाय सायब मागीर पाव अशें म्हणटाय आमी खंय आलें एक मंजीत मेवलें सायबा पाव आमकां अल्ला पाव आमकां म्हणलें जालें जेजू एक मंदीर एक कपेल मेवलें थिंग मागलें क्रिस्तांव जावन पळय सगळे कोंकणी म्हाजी फ्रेंड आहाय मुस्लीम म्हाजी फ्रेंड आहाय सगळे आमी बरें भोंवताले तूं कोण रे हुंयच रे हुंय जल्मलो रे तूं शिकोन बुरूत मरे तूं आनपोडू सारको तूं चुक्कोन पासून दिश्टी पडनाका तुका हांव कितें सांग तुका फेस टू फेस उलयतलो आनी सांगतलो तुका तूं हे मुखार पिवूंक येताय गो आंकड रस दाखयता मरे तुजें मरणूय कितें येयना रे मन कितें रे तूं फुडलो रस येता म्हणल्यार तूं गोंय साहेब वतलो आनी तो गोंयचो साहेब न्हू हेंवूय सांग तुका हें जाण जा तो आख्ख्या संवसारा साहेब हांव सांगता आख्ख्या संवसाराचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर आतां कितें कोत्ता तुका जाता तें कर आतां चल आख्ख्या गोंयचो साहेब तो आख्ख्या संवसाराचो ती मनशां तकली हिरार करता मरे सारको हें घंटी घंटान कुशीन काडकाय दीस तुजी वैतीक देवाचें येताय ते देवाचें येताय कोण सांगता तुका आनी हे आमचे पळय क्रिस्तांव सगळे एमएलए आहाय आनी मिनिस्टर आहाय न्हू क्रिस्तांव आहाय ते एकल्या पासून जाप येयना ते व्हडली बोंडे ते व्हडली नरकासूर गोंय पाड घालपाचे अरे तुका कोण धर्माचे येता हे येता पळय आमी आतां स्वता जोत घालपा मनीस गाये दूद काडपा मनीस आमकां ना आमी तें आयकलें आनी आमी पिशी जाले आनी देवाचें उलयताय रे सगळो आख्या गोंया उज लायतो मरे झगडी लायतो मरे हा तुजी पायची रे गोंय आयज उलयलो तो पुरो आनी सीएमा सांगता तूं एकदम बरो सीएम तुजो सीएम आयज पान जावना तूं सारको पवित्र कसो सीएम तुजो सीएम आनी जल्मोवची ना इतलो बरो तूं सीएम पूण मास एक म्हाजें आयक एक मास जात तिल फास हेजेर फादर बॉलमॅक्सा कशें पळय तुमी हें केलेलें आमचे एफआयआर केले केस एक्शन केलेले तशें हेजेरूय घे एकाय दियाय सोजा हो कोण रे उलोवपाक दुसऱ्या धर्माचेर आमकां राग येवपा ना आमचे देवा उलयता जाल्यार तूं बरो सीएम म्हूण तुका सांगता हांव प्रमोद सावंत आमचो गोंयचो सीएम आख्ख्या संवसारात तुजो सीएमूय जावपा ना तसलो आख्ख्या संवसारात तूं आहा पळय तो नंबर 1 तूं सारको आनी तुका गोंयचो साहेब ते फावट इंडियेचो प्रायम मिनिस्टर करतलो तुका कित्याक तूं इतलो बरो हांव सांगता तुजो सीएमूच ना इतलो बरो तूं सीएम आतां तूं जात तितले फास्ट हेजेर एक्शन घ्या आनी हांव स्वता मानता आनी हांव हें करून घेता तूं खरेंच एक्शन घेतलो म्हणून हालीं कळटलें कितें पळय तें थँक्यू सीएम तुकाय